सुरवातेक गीत गावया A24 पेज 12. संकोष्टानी स्वता तुका उसक्या कोटीन स्वता तुका उशापणात स्वता तुका सगळे कोणे स्वता तुका दिसा फादोर उदेताना पाजातले हे उदकात सोडटा आयच्या दिसाचे सोपुजोय तुका दुर्यातले भेटयता संकोष्टानी स्वता तुका उसक्या कोतीन स्वता तुका उशापणात स्वता तुका सगळे कोणे स्वता तुका. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज साद्या काळाचो 23वो आयतार आनी आंकवार मरेचे परबेक आमी तयारी करता आसतना आयज आमी नोवेनाच्या 8व्या दिसांत आसां. तर सायबीणमायचे परबेक तयारी करता आसतना आयचो सेवाधर्म आमकां मागण्या वरवीं दुसऱ्या सवें हुस्को दाखोवंक आपयता. तर एकामेका बसत मागणें करून आमचो हुस्को परगटूंक, पेल्याचो मोग करूंक, पेल्या सवें हुस्को दाखोवंक आयचो सेवाधर्म आमकां उलो मारता आसतना कांय पावटी आमी एकामेका बसत मागणें करून पेल्या सवें आमचो हुस्को दाखोवंक आमी चुकल्या. असल्या आनी दुसऱ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी बोगसण्याच्या मनान सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरू पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्यान सदांच आंकवार मारीक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia, somia, kakutko. Somia, somia, kakutko. Krista, Krista, kakutko. Krista, Krista, kakutko. Somia, somia, kakutko. Somia, somia, kakutko. Somia, somia, kakutko. Uimateva, usagi ani shanti tacha ishta samsari. Sobespora deva, sodicharaya, sopodveda deva, deva baba. Ami tuka namaskar kota, ami tuka din basta.
तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणटा महिमा देता उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्त बापाच्या एकटाच पुत्र सोम्या देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तू बापाच्या उस्ताक बसलाय आमचे मागे ऐकून घे महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगती देवा बापाचे महिने जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया हे आईचे नव्यान भेटयतात जुजे मारिया लोबो ताची घोरकान एनी तिची धूव जॉयसी आनी पूत जूड ह्या कुटुंबा पासत ह्या नव्यानान मागता आसतना ह्या कुटुंबाचे देवाचो आशिर्वाद मागुया तांकां कुडी मनाची बरी भलायकी दिवंक आनी तांच्या वावराचे दोन्याचेर देवान आशिर्वाद घातल्यार पुरो म्हूण तांचे पासत ह्या मिसांत आमी मागुया आनी तशेंच जेसन बस्को डिसुजा दिनवासनेच्या मनान आनी तशेंच आपणाक बरी भलायकी दी म्हूण ह्या मिसांत मागता तशेंच कोवीड पिडेक लागून जायती आमची भावा भयणी कश्टवतात तांकांय आमी आमच्या मागण्यांत दवरुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावता तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल जेजूचेर आमी भावा दवरता देखून खरी स्वतंत्रताय आनी शासनाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक आमेन. इजिकेल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप सोरेस्पोर अशें सांगता मनशाच्या पुता हांवें तुका इस्रायेलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला म्हज्या तोंडांतल्यान उतर आयकता तितली पावटी म्हज्या नांवान तांकां शिडकाय खोट्या मनशा तुजेर आतां मरण पावलांच अशें हांव तुका सांगीत जाल्यार आनी खोट्या मनशान आपली वाट सोडून तूं तांकां शिडकायनाय जाल्यार तो खोटो मनीस आपल्या खोट्यापणानूच मरतलो पूण ताच्या रोगताचो हांव तुका जबाबदार करतलो पूण आपली वाट सोडून आनी जिवीत बोलदूं तूं ताका शिडकायशी आनी तो आपली वाट सोडिना जायत जाल्यार तो आपल्या खोट्यापणान मरतलो पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात.
सोरेस्पोर मुखार यात, ताका दिनवासुया, तो थीर खडप, आमचो तारूक ताका वाखाणुया. जबाब: आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सरपोट पडुया ताच्या मुखार, आमचो एकलोच तो देव. आमी सगळीं ताची पोरजां, चोरवाक वेल्यो शेल्यो. जबाब: आमची आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. मेरबाक आनी अरण्यांत मासाक केलें तशें तुमची काळजां फातरा वरी दारून करूं नाकात. जबाब: आयज तुमची काळजां दारून करूं नाकात. बागीवोन पावलून रोमकाराक बरयल्लें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, एकामेकाच्या मोगाच्या रिणा भायर कोणाचेंच कसलेंय दुसरे रिणांत रावूं नाकात. पेल्याचो मोग कोरात, ताणें सोमूर्त पाळली. पोरद्वार करूं न्हय, जिवेशी मारूं न्हय, चोरूं न्हय, खोटी आशा दवरूं न्हय. आनी हेर कसली आज्ञा आसा जाल्यार ह्या एकाच उतरान त्यो सगल्यो आटापल्यात. तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय कर. मोग पेल्याक कांयच वांकडें करिना. म्हणटोच समोर सगळीं मेलून मोग. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. उद्गार. Soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora. देव बाप आसलो जेजू सवे कुर्सार, आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेंगेंत हाडूंक आतां, दोयेन तांणी आमची आदीन केला. Soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora, soy sobrespora. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभोर तोमा. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, तुजो भाव तुजेर कसली एक चूक करीत जाल्यार वच आनी तुजे आनी ताचेच भितर ती ताच्या तोंडार सांग. तुजें तो आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें जोडून घेतलोय. तुका आयकोना जायत जाल्यार दोगा वो तेगा गोवायांच्या उतरार सगळें रुजू जावंक जाय देखून तुजे बरोबर आनीक एकल्याक वो दोगांक घेवन वच. पूण तांकांय आयकोना जायत जाल्यार सोबेक कळय. सोबेक आयकोना जायत जाल्यार तो ओन भावार्थी वो दोंड वसूलदार म्हूण समज. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगतां, संवसारांत तुमी बांदशात तितलेंय देवूय स्वर्गार बांदून दवरतलो, आनी संवसारांत तुमी सोडशात तितलेंय देवूय स्वर्गार सोडून दितलो. आनीक एक हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरलीं दोगां जाणां संवसारांत कसलीच वस्त मागूंक एका मोनाची जातीत जाल्यार स्वर्गार आसा तो बाप
ती तुमकां दितलो. कित्याक दोगा वो तेगा जाणां मोदें जीं कोण म्हज्या नांवान एकठांय जाल्लीं आसतीत थंय तांचे मोदें हांव आसां. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान मोगाच्या भयणी भावांनो, आमच्या वॉट्सॅपार आमकां जायत्यो मॅसेजी येतात. थोड्यो खासगी आसतात, थोड्यो गांवच्यो आसतात, थोड्यो गोंयच्यो आसतात, जाल्यार थोड्यो संवसाराच्यो आसतात. खासगी मॅसेजी आमी रोखड्योच ओपन करून पळयता आनी तांकां रिप्लाय पासून दिता. थोड्यो गांवच्यो, गोंयच्यो, संवसाराच्यो आसतात त्यो आमी एक एक पावटी पळय पासून ना. आनी असल्यो चडश्यो मॅसेजी आमकां ग्रुपांनी येतात. ग्रुपांतल्यो मॅसेजी आमी चडश्यो पळोवंक वचनात, कारण त्यो संवसाराच्यो आसतात. म्हाकाय असल्योच मॅसेजी येतात, पूण हांव त्यो केन्नाच दुसऱ्यांक फॉवर्ड करिना, ना म्हूण कोणाकूय त्यो पोत्तून आनीक धाडिना. असल्यो जायत्यो मॅसेजी आसतात. तुवें 5 जाणांक धाडल्यार, तुवें 10 जाणांक धाडल्यार तुका आनीक 5 मिनटांनी नाजाल्यार दुसरे दिसा कितें तरी बरें येतलें, तुजेर बेसांवां पडटलीं. आनी असल्यो मॅसेजी तर हांव उक्त्यो पासून करून पळयना, आनी दुसरो कोण धाडटा ताका हांव पोत्तून रिप्लाय करून सांगतलो असल्यो मॅसेजी म्हाका आवडनात, ना म्हूण तुवें पासून त्यो धाडूंक फावनात. पूण पयरच्या दिसा मोगाच्या भावा भयणीनो, हांव जेन्ना कॉलेजींत आसलो, म्हजे ऑनलायन क्लासीक हांव तयार जातालो. फक्त अर्दें वर आसलें आनी असलीच मॅसेज म्हाका आयली. मॅसेज उक्ती केली, कारण हो मनीस म्हाका केन्नाच मॅसेज करिना. हो मनीस म्हाका पोरशी केन्नाच भेटूंक ना. आमी एकामेका कडेन केन्नाच उलोवंक ना. पूण कसल्या कामाक लागून हांवें ह्या मनशाचो नंबर आनीक कोणा कडल्यान घेतलोलो, आनी ताणें म्हाका आयज मॅसेज केली म्हूण म्हाका अजाप दिसलें. ऑनलायन क्लासीक तयार जाता आसतना नॅटवर्क प्रॉब्लम. भुरगीं जायतीं फोन करून सांगतालीं, फादर आमकां एड कर, फादर आमकां एड कर. जायते फोनूय येताले. इतल्या म्हणसर इतलें आसतना हांवें ह्या मनशाची मॅसेज ओपन केली. आनी ह्या मनशाची मॅसेज ओपन करून हांवें ती चडांत चड जाणांक मेळची देखून हांवें ती हांव केन्नाच फॉवर्ड करिनासलो. तसली पयलीच मॅसेज हांवें म्हज्या फिरगोजेच्या तशेंच पाद्रींच्या ग्रुपार हांवें ती घातली. आनी ही मॅसेज कसली आसली काय म्हाका धाडलोली तशीच हांव ती मॅसेज वाचतां. प्लीज प्रे फॉर Angela, COVID positive in the ICU, intubated and fighting for her life. She is 8 months pregnant. Let's cover her with prayer. Please help share to 5 groups on WhatsApp so that she gets more prayers. Please share. Thank you so much. So that she gets
more praise. ही मेसेज वाचून म्हाका म्हजी फिरगोजकारां म्हाका फोन करूंक लागलीं. हांव बिजी आसलो म्हणटकूच हांवें जायते फावटी कट केलो. पूण त्या उपरांत 1:30 सुमार जेन्ना हांव म्हजे इगोर्जेन पावलो तेन्ना मुद्दम हांवें म्हजें वॉट्सॅप उगडलें आनी पळयलें. तातूंत मॅसेजी आसली, फादर ही आंजेला म्हणटात तें कोण, तें खंयचें? आनी ह्या प्रश्नाक हांव रावतालोच. कोण तरी म्हाका विचारतलो हें खंयचें, तें कोण? आनी हांव जाणो आसलो देखून हांवें तांकां एक रिप्लाय केलो. आनी म्हजो रिप्लाय असो आसलो, आय ऑल्सो डोंट नो, बट आय वॉज हॅपी टू नो that you forwarded them in your respective Samuday WhatsApp groups, cause the lady may not know who is praying for her, but we know whom we are praying for. आमचे बसत कोण मागता तें म्हत्वाचें न्हय, पूण हांव कोणा बसत मागता तें म्हत्वाचें. आमी वळखना तांचे पासत मागूंक आमकां अवघड लागता. पूण आमचो कोणूय वळखीचो, आमचो कोणूय लागींचो ताका आमच्या मागण्याची गरज आसा जाल्यार आमी रोखडीच दिमयेर पडटा. आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां जेजू म्हणटा, तुमचे भितरलीं 2 जाणां संवसारांत कसलीच वस्त मागूंक एका मनाची जायत जाल्यार स्वर्गार आसा तो म्हजो बाप ती तुमकां दितलो. एकल्याच्या मागण्या परस 2, 3 आनी 6 जाणां अदीक जाणां मागण्यांत एक जायत जाल्यार ताका चड मोल आसता, चड वालोर आसता. एकल्यान मागल्यार ताचें म्हत्व आमकां दिसना. एकल्यान मागल्यार एकल्याचेंच बरेंपण आसाशें दिसता. आमकां कितें गरजेचें आसा जाल्यार आमी एकलींच कोणाय कडेन मागूंक गेलीं जाल्यार आमकां घडये तें मेळचें ना. पूण एक समाज कसो, एक पंगड कसो आमी कोणाय कडेन कितें मागूंक गेल्यार आमच्या सगल्याच्या आवडीचो विशय, आमकां सगल्यांक ताचें पडलां म्हूण घडये आमकां ती वस्त आमी मेळोवन घेवं येता. जेजू मुखार म्हणटा, कसलीच वस्त मागत जाल्यार बाप ती आमकां दितलो. कसलीच वस्त म्हणल्यार अशक्य पासून आसल्यार ती वस्त घडये देव बाप काकलूत करून आमकां ती दीत. आनी हाकाच लागून म्हाका दिसलें, चड जाणांचे मागणे आसल्यार कसली अशक्य वस्त घडये बाप काकलुतीन आमकां दीत. आनी ती मॅसेज वाचतकूच हांवें अशें घडचें, कारण जायत्या जाणांच्या मागण्याक, 6 जाणांच्या मागण्याक पावर आसता, बळ आसता. आनी हाकाच लागून हे भयणीक आंजेलाक मागण्यांचो फायदो मेळचे खातीर हांवें ती ग्रुपांनी घातली. आयच्या 3 वाचपांचेर मोगाच्या भावा भयणीनो आमी नियाळ केल्यार आमकां आनीक एक सूत तातूंत सांपडटा, पूण तें सूत सोडून हांवें दुसऱ्याच सुताक धरलां. पूण आयच्या सेवाधर्माचेर नियाळ करता आसतना आनीक एक सूत आमकां दिश्टी पडटा, तें म्हणल्यार पेल्याच्या हुस्क्या विशीं. पेल्याचो हुस्को आसल्यार आनी आमी ताचो मोग कोत्ता जाल्यार ताची चूक आमी तोंडार सांगतले हांव. आनी अशें शिव वर्तमान म्हणटा, जर तुज्या बाबाची चूक तुका दिसता जाल्यार ताका खासगी सांग. पयलें वाचप इजेकियल प्रवाद्याचें पुस्तका वेलें वाचप. आमकां म्हणटा,
सर्वेस्परान तुका कोणाकूय शिडकावंक सांगला जाल्यार तुवें ताका शिडकावचो. तुवें ताका शिडकाय नासतना दवरलो जाल्यार तो खोटेपणान मरतलो तो मरतलोच, पूण तूं ताच्या रोगताचो जबाबदार जातलोय. जेन्ना दुसरो कोण चूक करता तेन्ना ताका शिडकावंक म्हजी जबाबदारी. आतां कशे तरेन शिडकावचें तें आमकां शिव वर्तमानांत मेळटा. आनी दुसऱ्या वाचपाचेर आमी नियाळ करीत जाल्यार खंयच्याच रिणा भायर वो मोगाच्या रिणा भायर कोणाच्याच कसल्याय दुसऱ्या रिणांत रावूंक जायना. एकामेकाचो मोग करून आमी एकामेकाच्या रिणांत रावूं येता. हांव घोडये दुसऱ्याचो मोग करता पूण दुसरो म्हजो मोग करिना जाल्यार दुसरो म्हज्या मोगाच्या रिणांत आसा. हांव जर दुसऱ्याचो मोग करता जाल्यार म्हाका दुसऱ्याचो हुस्को आसतलो, आनी म्हाका जर दुसऱ्याचो हुस्को आसा जाल्यार हांव सदांच ताचे पासत मागतलों. तर मोग, हुस्को आनी मागणें हे तिनूय धागे, ही तिनूय सुतां एकाच धाग्यान आमी शिवूं येतात. मनशान घडये आपणाची चूक मानून घेवंक ताका घडये जाता, पूण ही चूक सुदरावंक घडये ताच्यान घडना, कारण ताका मागण्याची गरज आसता. कारण मनीस असोक्त तो केन्ना परतून तेच चुकीन पडटलो तें ताका खबर ना. ताका लागून मोगाच्या भावा भयणीन आमी चूक दुसऱ्यांक दाखोवन दिवचे बरोबर आमी ताका मागण्याचोय आदार दिवंक गरज. आनी अशे तरेन आमी दुसऱ्या सवें मोग आनी हुस्को दाखोवंक पावतले. मागण्या वरवीं आमी दुसऱ्या सवें आमचो हुस्को परगटया. मायेचे परबेक आमी तयार जाता आसतना जेन्ना जेजूक मारलो, जेजूक जिवेशी मारलो, खुर्सार मारलो, तेन्ना सगलीं भियेल्लीं, ताचे शीस भियेल्ले. पूण याकवार मरे सगल्यांक बरोबर घेता, वयल्या कुडांत रावून बरोबर ती मागणें करतात, एकवटान मागणें करतात, एकामेका पासत मागतात. हे भिरांतीन तांकां धीर बोल दी म्हूण ती एकामेका पासत मागतात. आनी असल्या वेळार आमी जाणो जेजू भितर सरता. दोगां तेगा म्हज्या नांवान एकठांय जातात, मागणें करतात, थंय तांचे मदें हांव आसां. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या कुटुंबांनी, आमचे इगोर्जेन, आमचे फिरगोजेंत जंय आमी आसा, जंय आमी वावर करता, थंय आमी बरोबर आसता, थंय आमी एकामेकाचो सांगात घेवन एकामेका पासत आमी मागूंक म्हत्वाचें. जेन्ना कसलीय गरज उप्रासता तेन्ना एकल्याच्या मागण्या परस सबार जाणांच्या मागण्याक अदीक म्हत्व आसा, म्हूण आमी ते गरजे पासत बरोबर नेटान आनी भोक्तीपणान मागूंक गरज. तर अशेंच करूंक सायबीण मायची कृपा आनी जेजूची कृपा ह्या मिसा बलिदानांत आमकां मागून घेवया. आमच्या भावाताची उचाळणी करून सगळीं आमी बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, स्वरूप पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सबवलो, आकवार मारये थंय जल्मलो, पोंच पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, स्वरूप पदवीदार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकचार, पातकाचें भक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मागणें करून एकामेका सवें आमी हुस्को दाखोवंक आमकां मागण्याची गरज म्हूण ओळखून ह्या वेळार आमी कांय आमची मागणी जेजू मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचो वावर फुडें वतना बोगसोन्याचे आनी समजिकायेचे नमुने जावं तांकां बापाचो आदार मागुया. दया
बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक दयाळ बापा ही मागणी आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी हे पेस पिडे कालार पिडेवंतांक फावो तो इलाज मेळूंक सवलत्यो फावो करूंक आनी तशेंच गरजेवंतांक सवे मोगान वागोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक दयाळ बापा ही मागणी आयक. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबोळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख ओदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय मेळूंक निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक दयाळ बापा ही मागणी आयक. आमचे सरभोंवती जायतीं जाणां घोडयेक वायट जिवीत जियेतात. तांकां शिटकावपाचो हो वावर भियेनासतना आनी लजेनासतना करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक दयाळ बापा ही मागणी आयक. भोव दयाळ बापा, आमच्या नांवान भयणीन केल्ली मागणी तूं स्विकारून घे. आमच्या मनांतली चिंतना आनी आमच्या काळजांतली भावना तूं वळखताय. तर आमचे गरजे प्रमाणे ती आमकां दी म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. पेटोने वेलार गीत गावया. C35 पेज 43.
मनशाच्या वावरांत गेलो भेटयता तुका सोरो वाखाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवो वाखाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवो. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवी आमी जियेता, भोंवता आनी आसा आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. बगर शासनाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुनर्जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून शासनाक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूट बगूंक आमी बोरमाशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. संसार बोला तुझ्या वैभवान उसकी तुका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उसकी तुका सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची.
तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें भक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोड पोरगोटुया, तुझ्या खुसारी बरो जीवन पुरावणी, तुवें आमकां सोडली सगळ्या संसाराच्या सोडवण दारा, आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्यो आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची अदीक करून आयच्या नव्यान भेटयतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन दर दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेकाचो हुस्को धरूंक आनी मागण्यांतल्यान एकामेकाक सगळें हुस्को दाखोवंक आमकां बापाच्या आदाराची गरज म्हूण ओळखून आमी त्याच बापाक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तालणे पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओत्रेकता, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व बातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावा ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढले, आमची काकूट कोण, आमची काकूट कोण. देवाची शिले संसाराचे पाप काढले, आमची काकूट कोण, आमची काकूट कोण. देवाची शिले संसाराचे पाप काढले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी दुसऱ्याचो मोग करून दुसऱ्या सवे हुस्को दाखोवन जियेलो. हो जेजू आमकां आपयता आमी एकामेकाचो मोग करूंक, मोगान एकामेकाचो हुस्को धरूंक आनी त्यावून आमी एकामेका सवे मागणें करूंक. हो जेजू आमकां आपयता ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसाद शेवंक वेताना गीत गावया D7 पेज 50. Santa मनशाचे काम, लिपलो उयारुपान, ताने वाले पोकेला, बियम दिले तानेला. Taco majmo, mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo, taco mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo, taco mit mena shilo. Pobreza, salati tonia taka, ekaciona posoli, sogli burki bebaci, taco majmo, mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo. Taco mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo, taco majmo, mit mena shilo, taco mit mena shilo. ओत्मीक कोमुन्यावाचे मागणें सगळीं म्हजे बरोबर म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार
तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिव्या देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचे अमोलीक मांस रगत घेवन ह्या भोव वर्त्या देण्यांचो आमी चड आनी चड फळ काडूं आनी सासणांक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावूं हो उपकार आमी मागताव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन एकामेका सवें हुस्को दाखोवंक आनी एकामेका सवें मागूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावया T13 पेज 208. देवाचे माये पावगे तूं आमकां, देवाचे माये दिदी गे आमकां, देवाचे माये राखून दवर आमकां, देवाचे माये मजत कर आमकां, देवाचे माये सांबाळ तूं आमकां, देवाचे माये निवार तूं आमकां, देवाचे माये ओळखीपण आमकां, देवाचे माये पोसबंदी आमकां, देवाचे माये जेजू दी आमकां, जेजूचो पातला करूंक बोर आमकां, देवाचे माये जेजूची आज्ञा दिसान दीस पाळूंक शिकय तूं आमकां, देवाचे माये स्वर्गार मोर आमकां, जेजू संगाती बापाच्या सुखां.